वास्को जयराम नगरात मोटारीच्या धपक्यान बायल आगताक सोंपली. धपको दिवन मोटारीन 50 मीटर ओडीत व्हेली. चिड्डून फुज्ज्यो. लोकांनी नंबर नोट केल्ल्यान सांपडलो. हायकोर्टान राजकारण्याविशीं सगल्यो गुन्यांवकारीच्यो केशी ट्रान्स्फर केल्यो दक्षिण गोंय जिल्लो सत्र प्रधान जुईज इर्शाद आगाचे कोर्टात. बाबूश मोन्सेराताची केस थंय वर्ग. साखळे वाठारात बेबदड बापायन 15 वर्सांचे चलयेचेर हात घालपाचो प्रकार. पुलिसांनी बापायक उखल्लो. चिल्ड्रन्स ऍक्ट पॉक्सो केस 7 दिसांचो रिमांड. गोंयच्या सायबर क्रायम पुलिसेत 49 ऑनलायन फ्रॉड केशी, 17 सुटल्यो, 27 जाणांक धरले. 5 कोटींची तोपी धरिल्ल्यांच्या अकाउंटांतल्यान 20 लाख रिकवर. फटयिल्ल्यांक दमडी ना. दोन 2019 चिमला जमीन बळकावपाचे केसींतल्यान सांताक्रूजचो आमदार रुदोल्फ सुटलो. क्रायम ब्रांचीन घाल्लो फसवणुकीचो एफआयआर हायकोर्टान मारलो भायर. आमदारांक दिल्ले स्टिकर कार्यकर्त्यांचे गाडयेर दिसल्यान गाडी सोमतीच ओडून व्हरतले. सभापती रमेशाची शिटकावणी. प्रत्येक आमदारांक तांच्याच गाडयांक नांव नंबरा सयत 2 स्टिकर. केंद्राच्या रोजगार मेळ्याच्या तिसऱ्या आवृत्तीत गोंयच्या 25 उमेदवारांक अपॉइंटमेंट लेटरां. प्रधानमंत्र्यान देशभर वांटली 71,000 मायज लेटरां. श्रीपाद भाऊ म्हणटा रोजगार मेळा जॉबाची हमी. आयआयटी सांग्यारूच सांग्याचो आमदार मंत्री म्हणटा आपल्या कडेन दिसाक 150-200 लोक जॉबाक येतात. आयआयटी जाल्यार 1000-1500 नोकऱ्यो मेळपाच्यो. पेडणे आरटीओ कडेन आतां मेरेन टॅक्सी रजिस्ट्रेशनाक फक्त 72 अर्ज. अर्ज दिवंक आज सांजे मेरेन मुजत. मोपा एअरपोर्टार टॅक्सी कावंटर अजून नोटिफाय केल्लो ना. अंजुणे पंचायतीचे तंबाखू प्रॉडक्ट विकप्यांचेर कारवाय सुरू. खुबश्या दुकानांनी रेडी. सिगरेट, गुटखा आनी तंबाखूचे बाकीचे प्रॉडक्ट जप्त. देशात कोविडाच्यो नव्यो 145 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 2000 सकयल. फाटल्या 24 वरांत एकूय मरण ना. गोंयांत एकूय नवी केस ना. ऍक्टिव्ह केशी 10. केंद्राचो मोले बोंडुमेळ ते दूधसागर रिसॉर्टा मेरेन फ्लायओव्हर प्रकल्प. 39 दुकानांचेर संकट. फ्लायओव्हर जाल्यार ट्रॅफिक भायले भायर वतलो. बाजार बंद पडटलो. बाजारकारांक धाक धूक. उदयपूर एअरपोर्टार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची रामदेव बाबा आनी ब्रह्मेशानंद स्वामी बरोबर धांवती भेट. मुख्यमंत्री म्हणटा रामदेव बाबाक मेळून खोशी. फुलांच्या बुफे सारको सजोवन 2.5 लाखांचो गांजा सप्लाय करपाक बाणावले आयिल्ल्या डोंगरी नावेलच्या 23 वर्सांच्या मोहम्मद मोंडलाक कोलवा पुलिसांनी धरलो. गोंयांत वचपी तामिळनाडूच्या मोटारीचो रामनगर सीतावाडांत चोगांक धपको. 3 जाण आगताक सोंपले, एकलो गंभीर. सगळे खानापूर घारलीचे. जोडपे पुलिसेक सरेंडर. गोंयचे कुणबी आनी कर्नाटकाचे 21. कारवार जोयडाचे कुणबी मागता अनुसूचित जमात दर्जो. कारवार जोयडाचे कुणबी निवेदन घेवन जोयडा कारवार काडटले 100 किलोमीटर पदयात्रा. राहुल गांधीची भारत जोडो यात्रा पावली जम्मू काश्मीरांतले कथुआंत. जम्मूत कुडकुड्याचे ल्हार. राहुलान घाले जॅकेट. टी शर्टाचे इश्यूक पूर्णविराम. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण 1 फेब्रुवारीक लोकसभेत मांडटली केंद्रीय अर्थसंकल्प. लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर आसूं येता म्हारगायेचेर नियंत्रणाक जनसामान्याक थाकायच्यो गजाली. बायलेचेर मुतपाचे घडणुकेचेर एअर इंडियाक 30 लाखांची फायन. पायलटाचे लायसन्स 3 म्हयन्यां खातीर सस्पेंड. प्रवासी शंकर मिश्राक 4 म्हयने विमान प्रवास बंदी. सिव्हिल एव्हिएशन डीजीची ऑर. भारत आड न्यूझीलंड दुसरी वन डे मॅच आयज. मॅच जिखून सिरीज बॉल्सात घालपाचो रोहित सेनेचो प्लान, जाल्यार आव्हान कायम दवरूंक न्यूझीलंडाचो यत्न.